आज आम्ही ज्या सुवातेर आसा थंय 2 दीस आदी PWD मिनिस्टर आणि मडगांवचो आमदार आणि एक फावंडेशन स्टोन कितें तरी घातला प्रमेनाथ आतां तुम पळयलें जाल्यार हांगा सामकें क्लियर दिसून येता हो रोडाचो भाग आशिल्लो 2 वाटेन फुटपाथ बांदल्या समजला हे आमी कितें दाखोवपाक सोदता तुमकां की कितले टेंडर जाता एकूच रोडार ते सायडीन जो फुटपाथ बांदिल्लो तो PWD थ्रू बांदलो हे सायडीन फुटपाथ बांदला प्लस हे इल्युमिनेशन घातले ते GSID थ्रू समजला आनी रोड वायडनींग आहा तोय बी केल्लो आनी एक सायड केली लेन आनी हे सेकेंड करपा आशिल्लें फक्त डांबोर घालपाचो उरलो हे सगळें केलां आनी फारीकूय जाल्लें आहा पेमेंटूय जाल्लें आहा आतां तोच रोड काडटा आनी फोंडटात आनी प्रमेनाथ म्हणटात हे कितें सुमार डेव्हलपमेंटान चलता तें कळना कसलो मॉडल मार्गांव रोडाचेरूच आनी डेव्हलपमेंट आनी खर्च आनी तुमकां याद जाता जाल्यार पळया 5th मे काय कितें तरी चीफ मिनिस्टर हांगा येवन फावंडेशन स्टोन घातिल्ले 2 कामाचे एक रावनफोंड ब्रीज आनी दुसरो हें म्हण वायडनींग व्हडलें नांव आसलें तेजें ब्युटिफिकेशन ऑफ रोड एंड रोड सायड एरिया ऑफ मारगांव केपें रोड फ्रॉम रावनफोंड जंक्शन टू शिरवाडे वाया दैवजना भवन मागीर विक्टर हॉस्पिटल टू पावर जंक्शन हें काम हें केल्लें समजलें 2 कामाची फावंडेशन स्टोन घातिल्लें आनी हे जे ब्युटिफिकेशन म्हणटा आमी रावनफोंड तें सगळें टोटल 14 करोडाचें काम ब्रीज म्हणटा तेजी स्टोरी दुसरीच आहा 14 करोडाचें काम रायट फ्रॉम विक्टर अपोलो हॉस्पिटल टू रावनफोंड आय मीन पावर हावस मागीर रावनफोंड टील खारेमान वाया दैवज आतां जेन्ना आमी हें काडटा तेन्ना आमकां मेळटा की हें जें काम आहा तें 4 क्लोज जाल्लें आसा आनी 4 क्लोज जालें तें 60% काम जालें म्हणटा तें काम जालें म्हणटा फक्त विक्टर हॉस्पिटल टू रेल्वे स्टेशन हांगा त्या हितूंतले भागांतले त्या टेंडरांतले हांगा कांय काम दिश्टीच पडना पूण 60% जालें म्हणटा तें आतां तेजे भायर आतां नये कामान कितें तरी काडला प्रमेनाथ म्हण काल फावंडेशन घातलें आनी तो रोडूच फोंडटात आनी हे गाडी घालपाक पळय 3 फेजीन काम आशिल्लीं GSIDCची ते नोट सुद्दां आहा आमचे कडेन आनीक त्या टायमार गाडे आहले फर्स्ट फेज आहा ते इम्प्रूवमेंट एंड वायडनींग ऑफ रोड फ्रॉम खारेबान ब्रिज टू रावनफोंड सर्कल वाया दैवन्य भवन एंड पावर हावस सर्कल टू अपोलो विक्टर हॉस्पिटल हे 14 कोटी काम कितलें जालां फ्रॉम विक्टर हॉस्पिटल टू रेल्वे स्टेशन रेल्वे थिंगा हें मुखायल आहा तें काम जावंकूच ना आनी आमकां खंय तरी हें मेळ्ळें आहा इनपूट मेळ्ळा की 60% काम जालें म्हण खंय तरी बरोवन घातिल्लें आसा आनी तें 4 क्लोज जालां म्हळ्यार काम बंद जालां आनी सायड केला कितें तरी कालवट मोडपा आसा आनी कितें मोडपा आसा तेका लागून तें जायना म्हण 4 क्लोज केलें म्हण सांगलां आनी हे सेकेंड आहलें पळय इम्प्रूवमेंट ऑफ रावनफोंड जंक्शन एंड पावर हावस सर्कल ह्या 2 सर्कलां इम्प्रूवमेंट आनी थर्ड आहलें कन्स्ट्रक्शन ऑफ कियोस्क वॉल फसाड एंड हॉर्टिकल्चरल वर्क्स ही 3 फेजीसां काम आशिल्लें पूण आमकां एक समजूं येना की हो जो रोड आशिल्लो तो रोड तुम फोंडून प्रमेनाथ म्हण करपाक सोदता हो रोड नॅरो जातलो फाल्यां ऑल इम्पॉर्टंट रोड रिंग रोड बरो आमकां दिशिल्लें बरें बरो रोड जालो म्हण फावंडेशन आय मीन इनॉग्रेशन सुद्दां केल्ल्या 2-3 दीन पावटी हे लायटी इनॉग्रेशन सेपरेट फुटपाथा इनॉग्रेशन सेपरेट हें डांबर घालता इनॉग्रेशन सेपरेट जायत आसा इनॉग्रेशनाक सो फायनली कसलें डेव्हलपमेंट तुमी एंटायर मडगांव पळयलें आसतलें गार्बेज पट म्हणटा थिंगा आनी कितें तरी क्लब हावस बांदतात बांक घालतात हें ब्युटिफिकेशन वर्क ऑन द रोड असलो मॉडल मार्गांव पावल्ले आसा आमी हें दाखोवपाक कारण कित्याक जे लोक प्रत्येक टायमार फावंडेशनाक आनी इनॉग्रेशनाक एकठांय जाता ताळयो मारपाक तांकां आनी मडगांवकारां स्पेशली जागी करपा खातीर कित्याक जे कोट्यांनी कोटी 100,000 कोटी जे आमकां दिसून येता वा सांगतात की इतले पयशे मोडल्या म्हण ते अक्षरशा मोडिल्ले जाल्यार मडगांवचो कायापलट जाता आशिल्लो ट्रान्सफॉर्म जाता आशिल्लें मडगांव पूण हें जायना कित्याक पयशे एक्चुली मिसयूज जाता दुसऱ्याच कडेन वयता आमी एक उदाहरणूय दिल्लें आहा तुमकां गणेश उत्सव पॅन्डलाचें काम करनासतना 25-25 लाख वर्सां वयताले हें सगळें मडगांवकारान चिंतपाक गरज आसा आनी जे पर्यान आमी आमचे दोळ ओपन करना आमकां हीच मेळटली सेकेंडली तो ह्याच भुमेर रावन सांगपाक लागलो की गाडी रिहॅबिलिटेशन करता तेन्ना कोण तरी कोर्टां वयता म्हण कोण तरी न्हू हांव तो
हांव कोर्टाक गेल्लो कित्या खातीर तो झोन वेंडिंग झोन म्हण डिक्लेअर केल्लो मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान आनी वेंडिंग झोन म्हळ्यार कितें इट इज अ एक्ट नॅशनल एक्ट आनी गोवा गव्हर्मेंटान तो इम्प्लिमेंट केल्लो आसा स्ट्रीट वेंडर्सांक हें दिवपाक रिहेबिलिटेशन दिवपाक आनी त्या बाबतींत तो वेंडर झोन म्हूण डिक्लेअर केल्लो थंय वेंडर्स येवपा सुवातेर काडटा आनी थिंगा गाडी घालता सो हें म्हणटा सो हेजेर आमी गेल्ले आनी कोर्टान तें डिसमीस करुना कोर्टान डायरेक्शन दिल्लें म्युनिसिपालिटीक स्ट्रीट वेंडिंग कमिटी फॉर्म करची आनी तो एक्ट इम्प्लिमेंट करचो आजून पासून जावना एक्चुली कंटेम्प जाता पूण फायनली कितें म्हण करपाचें लोकांनी तो रॉंग करता आमी सगळे पावटी आमी कोर्टान वचपाचें सो मागता आमी मडगांवकारांक मातशें दोड उगत करा आनी कशे भाशेन आमची सिटी हें जाता डिस्ट्रॉय जाता आनी पयशे जे आहा ते मिसयूज जाता मिसएप्रोप्रिएट जाता तें मातशें लक्षांत घ्या ह्या खातीर आमी हांगा मुद्दम येता